लोकांक आमी सीएम रिलीफ फंड डिस्ट्रीब्यूट करपाक येयल्ली आहा. आनी आमचे मदें आहा आमचो सरपंच बाब संदेश ऑफ बांदा पंचायत, सरपंच बाय आमचे दीपा ऑफ सोडिया पंचायत, आमचो एक्स सरपंच बाब Abhay of Marna panchayat, ex sarpanch and present ward member bye Fermin, आनी आमचो Suren ward member of Anjuna. 11 आमच्या लोकांक फॉर वेरियस पर्पसीस, कोणाचे हावज रिपेर, कोणाचे मेडिकल एक्सपेन्साक लागून, कोणाचे एड्युकेशन लोन पर्पज, आमच्या ऑनरेबल सी एमान आमकां ऑल टुगेदर 2,30,000 चॅक्स सायन करून दिल्ले आहा. आनी हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सी एमाक हे चॅक्स आमच्या लोकांक दिल्या म्हणून. And I am really grateful that he has given these cheques and thanks for y'all. आनी आमच्या सरपंच आनी वॉर्ड मेंबरांकूय thank you म्हणटा, कित्याक केन्नाय व्हडल्यो आतां भोव करून पावसाचे कोणाची झाडां घराचेर पडटा आनी कितें जाता कितें जाता ते आमचे वॉर्ड मेंबर आमकां पळयतात. And we on our own as a MLA, as a sarpanch, as a ward members तेय आपले बारीक मोठे तांकां हेल्प करतात. बट आमचो सी एमाकूय आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी राज्याचे पडलेले आहा आनी तोय आपले सी एम रिलीफ फंडांतल्यान आमकां गोंयकारांक आनी आमचे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव आमदार जाल्ल्यान तितलेच चॅक्स दिल्ले आहा. सो हांव स्पेशली आमच्या ऑनरेबल सी एमाक thank you म्हणून.